मोबाईल आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प्सा खातीर 2 व्हॅन्स आमी आतां एक नॉर्थ गोवा एक साऊथ गोवा ओके आणि त्याचबरोबर ते बोथ द व्हॅन्स विल हॅव ऑल द फॅसिलिटीज फॉर डॉक्युमेंटेशन and basically so that you know from the outreach point of view, which generally you need to have we used to have blood camps in a specific place. Now with this is mobile. It can go to any part of the state. You can go to any village and conduct them. So that is how we plan to propose. So we had got this under NHM, and so we thought we'll launch it today. And this will be as of उपयोग सगळ्या लोकांक जातलो. जायते लोक म्हणटा कॅम्प्स आमकां ऑर्गनायज करूंक जाय. तर तुम्ही गांवांत वचून तुम्ही ब्लड डोनेशन कॅम्प्स तुम्ही ऑर्गनायज करू शकता. त्याची स्टोरेजाची कॅपॅसिटी आहे सगळ्या रेफ्रिजरेशन सगळ्या म्हणजे ब्लड एकदा कलेक्ट केले देन इट कॅन गो टू द एक्झॅक्ट प्लेस वेर दॅट इज टू बी स्टोर्ड. व्हेकल डे टू डे बेसिस व्हेकल चलतली पुरो आहा न्ही युजल तुम्ही जे कॅम्पान 50-60 रुपये सर डे टू डे बेसिस व्हेकल चलतले काय स्टेशन आसतले पळया स्ट्रॅटेजी करचे पडटले कित्याक जे खंय आमी लोकांक पंचायत आनी गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमकां ते करचे पडटले आनी ते योग्य तरेन करूंक जाय. तितके गाडी जर धाडली फॅसिलिटी स्टाफ धाडल्यार ते करपाक आमी मेडिकल हेल्थ कॅम्प्स बी ऑल्सो जे मेगा हेल्थ कॅम्प्स जे देशाचे प्रधानमंत्रीन एक सांगलेले की प्रत्येक राज्यान आमी करूंक जाय ते जेन्ना वयता तेजे बरोबर हे बी आमी सेपरेटली आमी हेजे वेगळे स्ट्रॅटेजी करून वेगळे तरेन आमी तेजो उपयोग करपाचो आमचो प्रयत्न करूं. सो वी टॉक अबाउट जीएमसी ब्लड बँक एक फावट ब्लड बँकान रगत कमी आसता सो हे कितले बेनिफीट जातले न्ही कॅम्प्स एनकरेज करपाक अवेरनस करपाक. This is not for awareness, this is actually to collect the blood. Yeah. But also we can talk to the people. There are so many sports organizations, youth organizations, all the people. I mean, we have to encourage people to come forward. Ultimately, people come forward. जाय ते फावट आमी पळयता की जर फॅमिली मेंबरान जर डोनेट करपाक जाय इफ ही नीड्स टू रिप्लेनिश द ब्लड मेनी टायम लोक दिवपाक तयार ना आनी प्रॉब्लम थंयच जाता. मागीर आमचे कडेन शॉर्टेज निर्माण जाता. सगळे आमी आतां प्रयत्न आमचो चालू आपण करपाक जाय. तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान बी सारकी प्रसिद्धी जावंक जाय की लोकांनी बी फुडें येवंक जाय. ब्लड डोनेशन इज एब्सोल्युटली सेफ. So sometimes there are even large number of WhatsApp groups as far as blood bank and all. I think so things are running okay. Nowhere we have never felt there's a shortage. GMC, so there's never a shortage. Thank you.